नमस्कार पळय प्रुडंट खबरो। मेरशेतलो आदलो सरपंच प्रकाश नायकाक पिस्तुलान मरण, ताच्याच ऑफिसांत बॉडी, ताच्या नांवान सर्क्युलेट जाल्ल्या व्हॉट्सॲप मेसेजींत विल्सन गुदीन, ताहीर दोगांचेर आरोप, आत्महत्या काय खून, पुलिसांचो सोद। गोळावले म्हादय अभयारण्यातल्या वाघ हत्याकांडातल्या 5 आरोपींक जामीन, वाळपय जेएमएफसीन पावणे फामिलींतल्या 5 जाणांक दिलो पुलिशेंत हजेरीचे अटीचेर जामीन, फामिलींक थाकाय। निर्भया हत्याकांडातल्या 4 आरोपींक 1 फेब्रुवाराक फांतोडेर 6 वरांचेर फाशी, दिल्ली कोर्टाचो फाशीचेर नवो डेथ वॉरंट, आदीं फाशी थारिल्ली 22 जानेराक, दया याचिकेवेल्यान धुकल्ली फुडें। मंगळारा फांतोडेर कुंकळे पुलिसां कडेन जाल्ल्या गँगाचे केस्तावाचो व्हिडिओ प्रुडंटाच्या हाताक, पुलिसांक बडयले म्हूण केस, पुलीस टायट, पुलिसांनी गाळ्यो घाल्यो, व्हिडिओंत बाचाबाची। गोवा डेरी कडेन दुधकाराच्या जमावान तणाव, खावडीचो वाडयल्लो दर देंवयात, नाजाल्यार दुधाचो प्रेस वाडयात, डेरी स्टाफ दुधकारांचे पेटले, पुलीस घालून परिस्थिती थंड, आंदोलन चालूच। अभयारण्यांनी लोकवस्तीचे डिमार्केशनाचेर 70चो लोक चाळवलो, पयलीं जमनी नावार करात, वाळपय राना खात्याचेर मोर्चा, मुख्यमंत्री म्हणटा आमदारांक घेवन विशय तडीक लायता। आनी अनुरा तनिशा प्रांजल डबल्साचे प्री क्वार्टर्सांत, सिंगल्सांत अनुरा आनी अंजनाचे हारी उपरांत गोंयचें आव्हान सोंपलें। मेरशेचो आदलो सरपंच प्रकाश नायक दुबावीत स्थितींत मेला। मेरशेताच्या ऑफिसांत बॉडी मेळ्ळी, ताका गुळी लागल्या। आत्महत्या म्हूण आदीं बोवाळ, आत्महत्या काय खून, पुलीस सोद घेतात। ताच्या नांवान सर्क्युलेट जावपी व्हॉट्सॲप मेसेजींत 2 व्यक्तींचेर आरोप, ताच्या ब्लॅकमेलाक विटून आत्महत्या करता म्हूण मेसेज, विल्सन गुदीन आनी ताहीर म्हूण 2 नांवां, तांची खंय पुलीस चवकशी करतले। घरा कडेन सुसायड करता आसतना घरा कडेन कोण नासलो। ती पुजा करपाक सकाळी फुडें भायर सरलेली जाय सकरा सातेरीच्या देवळान, तो एकटाच आसलो घरा कडेन। मागीर तेणें कोणाक तरी कॉल केल्लो दिसता सुसायड करता अशें म्हणून चर्चा चलता, मागीर ताका मेडिकलान हाडलेलो। मेरशेचो आदलो सरपंच प्रकाश नायकाचे दुबावीत मरणान खवदळ पडला। पुलीस सगळ्या आंगांतल्यान चवकशी करतात। प्रकाश नायकाक ताच्याच लायसन्स रिव्हॉल्वराची गुळी लागल्या। पुलिसांनी आतामेरेन प्रकाशाचो ड्रायव्हर, वावराडी आनी गार्डनराचे जबाब घेतल्यात। ओल्ड गोवा पुलिसांनी ही केस अनैसर्गिक मरण म्हूण रजिस्टर केल्या। प्रकाश नायकान आपल्या एका व्हॉट्सॲप ग्रुपार सुसायड करता म्हूण मेसेज बरोवन मरणाक 2 जाण जबाबदार आसा म्हूण तांची नांवांय बरयल्यात। मेसेज वाचून प्रकाशाचे भयणीन घरा कडेन धांव मारली। नोकराक बरोबर घेवन प्रकाशाक जीएमसीत व्हेलो। जीएमसीत ताका डेड डिक्लेअर केलो। प्रकाश नायकाची बॉडी मेळिल्ले ऑफिसांत फॉरेन्सिक टीमीन टेस्टूय केल्या। प्रकाश नायकान मरचे पयलीं व्हॉट्सॲप ग्रुपार आपल्या मरणाक जबाबदार म्हूण 2 हाय प्रोफायल व्यक्तींची नांवां बरयल्यात। ब्लॅकमेल आनी फटयल्ल्यान आत्महत्या करता म्हूण मेसेजीत बरयला। पुलीस ह्या संदर्भात दोगांची चवकशी करतले। ह्या प्रकाराची निष्पक्ष चवकशी जावची म्हूण गोवा फॉरवर्ड मागता। ताणें आपल्या जे रिव्हॉल्वरान आपल्याक जर शूट करून घेतले स्वताक, ताच्या पयलीं ताणें एक व्हॉट्सॲप ग्रुपांचेर एक मेसेज्यो घातल्यो, प्रकाश नायक यूथ ग्रुप म्हणून ताचो एक व्हॉट्सॲप ग्रुप आहा, ताचेर ताणें एक मेसेज घातली की आय एम टायर्ड ऑफ एवरीथिंग इन दीस लायफ बिकॉज ऑफ विल्सन गुदिनो अँड ताहीर स्टार्टेड हॅरेसिंग मी, सो आय हॅव नो ऑप्शन अदर दॅन टू सुसायड. बिकॉज ऑफ गार्डन एट ओयले भाट आय एम इन ट्रेमेंडस प्रेशर फ्रॉम देम. सो म्हणून गोवा फॉरवर्ड पार्टीच्या वतीन आमी हाजेर इम्पार्शियल, ट्रान्सपरंट, टोटल क्लियर कट प्रोब मागतात. कारण ओन्ली बिकॉज मंत्र्याचो भाव हातूंत इनवॉल्ड आसा म्हणून. आनी इन्सिडेंटली हो पंचायत मंत्र्याच्या भावाच्या नांव आयला आनी जो सुसायड केला तोवूय पंचायत मेंबर आनी एक्स सरपंच. सो आमी मुख्यमंत्र्या कडेन मागतात
की मुख्यमंत्र्यान हातून कोणाक शिल्ड करचे न्ही. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाचे नेम पास जावपाचे वाटेर आसात. जिल्लो पंचायत वेंचणुकेची आचारसंहिता लागचे आदीं मोठ्या प्रमाणात सरकारी नोकऱ्यांच्यो जायराती दितले म्हूण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत जाहीर करून मेकळो. ओपाचे नवे 27 MLD प्लांटाचें उक्तावण जालें. 1 एप्रिला उपरांत PWDंत खंय कोणूच कंत्रादी उरचो ना. सगळ्यांक सोसायटींत घेतले म्हूण मुख्यमंत्री उलयला. सरकाराच्यो नोकरी ॲडव्हर्टायज जातल्यो म्हणजे बिफोर कोड ऑफ कंडक्ट कदाचित म्हणजे जिल्हा पंचायतीचो कोड ऑफ कंडक्ट लागच्या पयलीं बी स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाचे रुल्स रेग्युलेशन्स ऑलरेडी पास जावपाच्या मार्गार आसा. ते जर पास जाले आसत जाल्यार ताज्याय पयलीं मोठ्या प्रमाणात नोकऱ्यो ह्यो ॲडव्हर्टायज जातल्यो. वन टायम सोल्युशन PWD जितके म्हणून भुरगे कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसात त्या सगळ्या जाणांक म्हणजे ऑलरेडी सोसायटीन घेवपाचो डिसिजन ऑलरेडी आमी घेतला आणि 1 एप्रिलाच्यान म्हणजे कोणूच PWD हाज्या फुडें की आपूण कॉन्ट्रॅक्टाचेर कामाक आसा हें उरचो ना. आमी म्हटलां की PWD लेबर कॉन्ट्रॅक्टर हो बंद करचो म्हटला. कारण लेबर कॉन्ट्रॅक्टरान गोंयकार भुरगो जो काम करता ताका ज्यो मिनिमम वेजीस मेळपाक जाय आसल्यो पयलीं त्यो मिनिमम वेजीस सुद्दां मेळनाशिल्ल्यो. आमी घारपुरे इंजिनियरिंगा कडेन फुडल्या 5 वर्सांचे ऑपरेशन आनी मेंटेनन्स ह्या प्लांटाचे तेंचे कडेन एग्रीमेंट केल्लो आसा. म्हणजे ही फुडली 5 वर्सां जे 2020 ते 25 पर्यंत हेने मेंटेनन्स जे आसा टोटली ते करतले आनी तेंची जबाबदारी. गोळावले वाघ हत्याकांडांतल्या आरोपींक जामीन. वाळपय JMFCन 5 जाणांक जामीन दिलो. 5 जानेराक गोळावले 70 वाघ हत्याकांड उक्ताडार आयिल्लें. वाघांनी म्हशीक मारली म्हूण पावणे फामिलीच्या ह्या 5 जाणांनी मेल्ले म्हशीचेर विख्ख घालून वाघांक मारले म्हूण तांचेर आरोप. जामीन दितना तांकां 15,000ांचो बॉन्ड आनी 10 दीस पुलिसां कडेन हजेरीची अट. Today in that tiger killing case, the accused were produced. We asked for extension of remand. They had filed bail. Basically, investigation is proceeding in a proper direction. Except we oppose the bail, saying that we require the clause which are still missing. But court has imposed conditions that they will report to the investigating officer for 10 days between 10 to 5 p.m. and investigation can be completed by the investigating. On this condition, the bail has been granted. टेम्परिंग ऑफ एव्हिडन्स करीसारखं कांयच ना. कारण त्यांची जी बॉडी असली ती बॉडी सगळे बॉडी त्यांच्यानी डिस्पोज केल्यात आणि त्यांचा जो एव्हिडन्स असलो तो ऑलरेडी धाडला हैदराबाद आणि डेहराडून. त्या खातीर तांकां ह्या आमच्या एप्लिकंटाची किंवा एकुजाची अजिबात गरज नासली अशें आमी आर्ग्युमेंट केले. त्याच बरोबर त्यांची जी फॅमिलीचे कंडिशन्स आहा सामकी पुअर आसली. घरा त्यांच्या कोण नासलो, घरा मेल पर्सन कोण नासली, सगळीं आहा ती बायलां आसली आणि त्यांचो दुधाचो वेवसाय आसल्या कारणान गोरवांचे सुद्धा सगळ्याचे हाल जाल्ले आणि त्यांची एक जाणटेली असली ती बेड रिडन असली आणि तसो आणि जे त्यांचे फिमेल्स असले घरा कडेन जे असले ती सगळे इन शॉक असले. तांकां दोतोरान गजानन नायक आमचे CSC गोंयचे हेल्थ ऑफिसर तेंच्यांनी एक रिपोर्ट दिल्लो की जी जाणटेली आहा ती बेड रिडन आहा, तिची ब्लड शुगर मॉनिटर करपाक जाय. मोपा एअरपोर्ट 2022 म्हणल्यार तडीक. प्रकल्प मोठो. ह्या प्रकल्पांतल्यान गोंयच्या तरणाट्यांक मोठ्या प्रमाणात नोकऱ्यो दिवं येता. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत मडगांवां रुप्या महोत्सवी युवा महोत्सवाच्या उक्तावणाक उलयलो. NGO एक्टिविस्टांनी बरे बरे प्रकल्प बंद उडयल्यात. तरणाट्यांनी अशा विशयाचेर चर्चा करची म्हूण मुख्यमंत्र्याचो उलो. युवा महोत्सव आयतार मेरेन चलतलो. आणि मोपा जो आसा तो घडये 2022 पर्यंत पुराय जातलो. बट मोपा हो गोंयच्या उदरगतीत म्हणजे आर्थीक उदरगतीचेर सगळ्यात व्हडलो वांटो जर उचलतलो आसत जाल्यार मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसतलो. म्हणजे गोंयच्या तरणाट्यांक म्हणजे मोठ्या प्रमाणात नोकऱ्यो जर उपलब्ध करून दितले आसत जाल्यार ते मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्टाच्या माध्यमांतल्यान आमी दिवपाक शकतले. त्या दृश्टीन हो तरणाट्यां खातीर खूब मोठो प्रोजेक्ट आसा. हांवें कित्याक सांगलें, काही पर्यावरणवाद्यांनी म्हणजे घडे गोंयचे मायनिंगूय बंद पडले, घडे गोंयचे मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट बंद पडलो. इतकेच न्हय तर गोंयांत आशिल्ले गोवा गव्हर्मेंटाचे प्रोजेक्ट कितलेशेच म्हाका दिसता पर्यावरणवाद्यांनी बंद उडयले. म्हज्या समोर असलेल्या तरणाट्यांनी अशा विशयाचेर भासाभास करप, अशा विशयाचेर उलोवप आणि हे खरें कितें आनी खोटें कितें हे सगळ्यांच्या मदीं सांगप हें अत्यंत गरजेचें आसा.
गोंय राखूंक गोंयकारांनी जशी कोंकणीची अस्मिताय सांबाळटात तशेंच खंय सैमूळ सांबाळचो. कोंकणीची अस्मिताय जर जपपाक जाय आसत बरोबर आसा जाल्यार गोंय उरतलें. बट ताच्याच बरोबर आमचो साबार आमी म्हणटा की निसर्गय जपपाक जाय. आमी हांगासर आशिल्लो की न्हंयो आसतल्यो, बांयो आसतल्यो, रान वाठार आसतलो, होय जपप. कारण गोंयांत लोक जर येता आसत जाल्यार तो पर्यावरणा खातीर येता आनी ही पर्यावरणाची रास जाल्ली आमकांय परवडची ना. आनी हे सगळे जर साबार आमी सांबाळून दवरतले आसत जाल्यार ते कर्तव्य जशें राजकारणाचें आसा, सरकाराचें आसा, म्हाका दिसता समेस्त गोंयकारांचें आसा. त्या खातीर रानां वानां आसतली, न्हंयो आसतल्यो, आमी ज्या पद्दतीन आमची अस्मिताय सांबाळटा हे सगळे सांबाळपाची जबाबदारी म्हज्या सगळ्या गोंयच्या तरणाट्यांनी घेवची हे तुमकां आव्हान करता. आनी मुख्यमंत्री म्हणटा सुनापरान्ता सारकी परिस्थिती भांगरभूंयचेर येवंक दिवं नाकात. बट परत एकदा भांगारभूंयचेर ती परिस्थिती येवची न्ही आनी ती जर येवंक जायना आसत म्हाका दिसता ताची किंमत ती कितली. आमी जर थोडोसो प्रयत्न आमी सगळे जाण कितलेशेच पेपर वाचता, आमी सगळे जाण कितलेशेच सोशल मिडिया आनी बाकीच्या सगळ्याचेर आमी पयशे स्पेंड करीत आसता. तशें आसत जाल्यार ह्या कोंकणी चळवळींतल्या कार्यकर्त्यांनी म्हाका दिसता हो विशय फुडें व्हरपा खातीर तुमी निश्चितच सगळे जाण प्रयत्न करत रावतले. आनी आमी सगळ्यांक अजून दिसता हय कोंकणी भास जी आसा अजुनूय फुलची, अजुनूय फुडें वयची. तिका राजाश्रय मेळचो. तिका राजाश्रय वगीच मेळचो ना. तिका राजाश्रय मेळटलो जेन्ना आमी ती वापरांत हाडटले. म्हाका दिसता आमी कितले जाण कोंकणी भाशेंतल्यान पत्रवेव्हार करता, आमी कितले जाण कोंकणी जेन्ना तुमी करपाक लागतले तेन्ना ताका फुडल्याक त्याच भाशेंतल्यान तितून उत्तर दिवचें पडटलें. प्रुडंटा खातीर सावयो डायस. निर्भयाचे गँगरेप केशींत आरोपींक 1 फेब्रेराक सकाळीं 6 वरांचेर फाशी. दिल्ली कोर्टाचें नवें डेथ वॉरंट. हे आदीं चौगांकय 22 जानेराक फाशीचें डेथ वॉरंट आशिल्लें. राष्ट्रपतीन दोशी मुकेशाचो दया अर्ज भायर मारलो. बलात्कारी मुकेश सिंग, अक्षय कुमार, पवन गुप्ता आनी विनय शर्माक एकाच वेळार फासार चडयतले. सोतलो एक आरोपी अल्पवयीन म्हूण सुटिल्लो एकल्यान तिहार जेलींत आत्महत्या केल्ली. फाटल्या मंगळारा फांतोडेर कुंकळे पुलिसां कडेन गँगाच्या केस्तावाचो व्हिडिओ प्रुडंटाच्या हाताक लागला. 7 जाणांच्या गँगाचे गस्तीवेल्या 4 पुलिसां कडेन केस्तांव. केस रजिस्टर जाल्ली. 3 पुलिसांक हॉस्पिसियोंतूय व्हरून हाडले. ते राती कितें घडलें पळयात. पोलिसूच टायट, पोलिसांनी गाळी घाल्यो म्हूण आर्गुमेंट. बाचाबाची प्रमाण तरी अशेंच दिसता. तू कोणे मरे तुका आवड कशा तू कोणे कोणे सर कोणा गाडी मारल्या कोणा कित केला सर कित केला कोणा त्रास केला सर कोणा त्रास केला कोण साहेब हो सर तू उलय मरे गाडी मारता मरे सर सर कित्याक कोण गाडी कित्याक सर मुखार रावता सर गाडी कित्याक मारे सर मुखार रावता सर कितें सर गाडी मारप के कोणा त्रास केला सर इतले सांग कोण मारले कित्याक सर ना सांग न्हू सर सर गाडी मारले कित्याक सर कोणा सर कोणा त्रास केला मैं कोण टॅग लाय सर सर राव मरे ना सर ना तुका व्हिडिओ लाईव्ह करता हूं लाईव्ह आहा सर टॅग लाय ऐकाय सर टॅग लाय ऐकाय न्हू टॅग लाय तुगे नेम टॅग लाय अरे तू हात लाय नाका सर तुगे नेम प्लेट लाय तुगे नाव कितें यो सोद्या यो खंय पडले सर खंय पडले सर खंय पडले कोणा त्रास केला सर तू भिजते आमकां त्रास करतले केल्ले त्रास केला ना सर तू लाईव्ह आहा तुगे ना तू जॅकेट घाल नाका तू युनिफॉर्मार राव सर युनिफॉर्मार राव सर व्हिडिओ दाखय कितें हा प्रूफ आहा तो दाखय सर हय या बरें सगळ्यांक करपाचो हय पूण कितें तूं घरां बसले मरे ओके हय सर कितें केला कोणा त्रास केला ओपन कोण ट्रक बी गाडी वयता तेंक कोण बोळा मारता म्हणून इतलेंच बॉल आम मारताले न्हू बोळा मारताले राडेन आम कोणा हाडयला विधानसभेत प्रस्नाक वाव मेळचो न्ही म्हूण सावंत सरकाराचो फ्लोर मॅनेजमेंट चल्ला. आदींच शिंयाळी अधिवेशन ना, आतां फक्त 5 दिसांचें अधिवेशन म्हणून रोहनाची सरकाराक खोचक परबी. तो बजेटाचेर एक्शन टेकन रिपोर्ट मागता. शेतकी जमीन आनी कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग बिलांचें कितें जालें काय म्हूण प्रस्न.
मावीन खंय फक्त पंचायत सेक्रेटरीचे ट्रान्सफरींग पेटला. 5 दिसाचे सेशन आय शूड कॉम्प्लिमेंट BJP फॉर हॅव्हिंग डन वंडरफूल फ्लोर मॅनेजमेंट की आमची क्वेशनात ना. असेंब्लीच्या पहिल्या दिसा म्हजी मागणी आसा की CMन एक्शन टेकन रिपोर्ट टेबल करचो हावजान. एक्शन taken report on all the things on the budget that he had introduced, on the promises that he had made. आणि हेच तांच्या हांव मंत्री आसतना 2 बिलां लिगल वेटिंगाक गेल्लीं आनी ती थंयच उरल्या काय खंय उरल्या ती ह्या सरकारान जाप दिवची पडटली. एक बील आशिल्लें इज बॅन ऑफ सेल ऑफ एग्रीकल्चरल लँड टू नॉन एग्रीकल्चरिस्ट. दुसरो आमी इंट्रोड्यूस केल्ले ते कॉन्ट्रॅक्च्युअल फार्मिंगाचेर. दीस वॉज अलॉंग विथ द एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट. बॉरोविंग्स हॅव क्रॉस 2000 crores. These 3 months also the state is looking at a borrowing of another 561 crores. So हे कोटी जे आमी बॉरो करीत आसा सरकारान ह्या असेंब्लीक क्लियर व्हायट पेपर दिवचो पडटलो ऑफ द फायनान्शियल कंडिशन वी आर इन. हांवें सद्या हें सुद्दां तकलेन धरलां की सायन्स पार्क समज सरकार करना जाल्यार आय विल बी पुटींग अ बीग बोर्ड की पीपल मे डोनेट फॉर द सायन्स पार्क म्हणून इन द इंट्रस्ट ऑफ द कम्युनिटी म्हणून. आनी हे सायन्स पार्क हांव ओपन करतलोच. मार्चाच्या पयलीं हे सायन्स पार्क ओपन जातलें विथ ऑर विदाउट द हेल्प ऑफ द गव्हर्मेंट. परवरच्या बागान वेन यू गोइंग टुवर्ड्स पेंजीम various issues near Atal Setu are there which are causing hardships, which are causing accidents, which are becoming accidental prone areas, and safety has to be thought of and the area needs to be completed. GSIDC का खंयचे एजन्सी का L&T कोण उरल्या तांणी काम सोंपोवचें which is required and which is pending. तें समज जालें ना जाल्यार after 5th February we will take action what we feel is fit in the interest of our people. give a commercial break. गोवा डेरींत दनपारां तणाव. दूधकार आनी डेरीच्या स्टाफाचे पेटले. पोलिसांनी मदीं पडून थंड केले. बोवाळ वाडिल्ल्यान डेप्युटी कलेक्टरान अर्द काडून दूधकारांक डेरीचे गेटीवेल्यान कडेक काडले. खावडीचेर वाडयल्ले 4 रुपया फाटीं घेवचे ना जाल्यार दुधाचेर 4 रुपया वाडोवचे म्हूण मागणी. एमडीन हात वयर केले. प्रशासक गेला ट्रेनिंगेक. आता ताका ट्रेनिंग आसा ट्रेनिंग आसून सगळ्या उजेर तुका सगळ्या उजेर सांगता तुका हांव ते इंटिमेट करपाक फोन केल्लो की बाबा आमी येता म्हणजे तूं प्रिपेर राहा. अजून रिक्वेस्ट आसा. गोवा डेरीच्या MD कडेन बसका निष्फळ जाली. उपरांत दूधकार गेटीर बसले. थंय कामगार आनी दूधकारां मदीं तणाव जालो. तणाव वाडल्या उपरांत डेप्युटी कलेक्टरान पुलिसांक आदेश दिवन दूधकारांक कडेक काडले. मार्केटात 4 रुपया वाडयला आमकां 5 पयशे सुद्दां दिल्ले ना. तशें जर पळोवपाक गेलें जाल्यार एज पर सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या रुलानुसार जर आमी गेले आसत जाल्यार म्हज्या अंदाजा प्रमाण आमकां 2/3 जितलो वाडटा पळय ताच्या 2/3 आमकां येवपाक जाय. 4 रुपयांतले 3 रुपया आमकां येवपाकूच जाय. म्हणटकीर ते आमकां येना. म्हणजे आमच्या हक्काचे पयशे जे आसा पळय ते येना. आतां कॅटल फीड जें वाडयलां पळय ते कॅटल फीडाक फायदो करपाक वाडयलां. म्हणटकीर आमी अशें विचार आमचें मत अशें आसा की कॅटल फीड जें आमचें चलता पळय ते नो लॉस नो प्रॉफिटाचेर चलता. मागीर ते प्रॉफिटान हाडून तुमी कितें करता? म्हणजे दूधकारांचेच पयशे घेवप ते प्रॉफीट म्हणून दाखोवप आनी परते आशिल्ले तशे दूधकारांक दिवप पण ते दिवपाची इच्छा ना. सोमारा सकाळी प्रशासका कडेन बसका अरेंज करून दिता म्हूण MDन लेखी उतर दिल्या उपरांत दूधकार तात्पुरते फाटीं सरले. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. अभयारण्यातल्या लोकवस्तीचे डिमार्केशन करता म्हूण 70रीचो लोक चाळवला. आमच्यो जमनी पयलीं आमच्या नांवार करात म्हूण 70 भुमिपुत्र संघटनेचो वाळपय राना खात्याचेर मोर्चा. थंय पावलो मुख्यमंत्री. अभयारण्यातल्या आमदारांक घेवन विशय जाता तितले बेगीन तडीक लायता म्हूण तो सांगून आयला. आनी आतां तेंच्यांनी नवो कायदो काडला खंय त्यो आपले बाउंड्री खंय सीमा सील करतले. लोक आसो नसो तुमच्या हातीन पडले इतके भाजून पेरला ह्या हेचे कडेन हे खंय करूंक जाय. जेन्ना खरेंच वायल्ड लायफ थंय आसा सेंच्युरी आसले आनी खरेंच बाबा ते रेर लोक थोड्याच प्रमाणात आसले जाल्यार करूंक शकता. हांगा पयली लोक वस्ती आसा फॉरेस्ट आतां येयल्ले आसा आनी म्हणटा आमी रिहेबिटेट करचे. लोकांनी रिहेबिटेट कित्याक जावचे? तुमी आमकां आमच्यो जमनी आमच्यो मालकी हक्क जाल्या शिवाय
हो आमचो लढो थांबचो ना आणि फॉरेस्टाक आमचे शिनेम उतर घेवचे ना. लोक आसा पळय तांकां एकय म्हणटा ती मालकी म्हणटा ती ना. आमी भूमिपुत्र आसून आमकां कृषी कार्ड ना, आमी मालकच ना जमनीचे. आमदाराक बरोबर घेवन विषय शक्य तितलो बेगीन तडीक लायता म्हूण मुख्यमंत्र्याचें उतर. वाळपय एके कार्यावळीक गेल्ले कडेन मुख्यमंत्री थंय पावलो. जे कितें तुमचें निवेदन आसा तुमी धाडून दियात. केन्ना तरी तुमकां आपयता. ओके, तुमचो स्थानीक आमदार आसतलो ताकाय विश्वासान घेवन तुमच्यो ज्यो समस्या सगळ्यो सोडपाक जाय, ज्यो ज्यो सुट्टल्यो हांव परत सांगता. म्हणजे आमकां दोनूय गजालीचो समतोल राखून आमकां ह्याचेर सोल्युशन काडपाक जाय. बट निश्चितच की तुमचेर वायल्ड लायफ सेंच्युरी जाली हेजो अर्थ तुमचेर अन्याय जातलो असो न्ही. तुमच्या जमनीचो विशय आसतलो, तुमच्या घरांचो विशय आसतलो किंवा तुमचे बाकी सगळे विशय आसतले. हे सगळे विशय सोडोवपा खातीर आमी सगळे जाण म्हणजे ज्या पद्दतीचें सोल्युशन काडपाक मेळटलो, आमचो स्थानीक हांगासलो आमदार मंत्री आसा किंवा आमचो काणकोण आसतले किंवा बाकी सगळे कडेन आसतले, सगळे जाण जेका जेका वायल्ड लायफ सेंच्युरी लागता तेका तेका बरोबर घेवन तुमचे विशय सुट्टले. वाघाच्या हत्याकांडा उपरांत तरी सरकारान जागो जावचो. गोरवां मारिल्ल्या दुधकारांक टायमार भरपाय दिवची म्हूण मागणी. आणि फक्त आता ह्याच्या पयलीं आमकां दिवंक ना ते नांव सोडून दी. कितें 4 वर्सां जालीं, पण आतां तरी कोणचें कितें घाललें जाय तांकां रोखडी लुकसाण पाय दिवंक जाय, लुकसाण भरपाय. आनी तेंच्या मना सारकें कितें दिवंक जाय. कितें आमकां एक वासरू तयार करता 70 ते 80,000 खर्च येता. आतां अशीं जर आमची गोरवां खायत रावले जाल्यार आमकां फायदो कांयच जावचो ना. तेमच्यान तुमी दात घेवंक ना, तुमी वचोंक ना. तांकां पयशे दिले म्हूण आतां तेंचे घालता. तेंच्यांनी पयशे बी कितें घेवंक ना. दुसरी गाय मारता तांकां उपाय कांयच ना. आर्मान मारपाक तांकां आर्म आसा म्हणून तेंच्यांनी एक घातलें. तुमी कितें करतले तेजें? आता तांकां कितें करतले? सोडटले तुमी तांकां? जाय ते सोडटले. तुमी आरोपी आहा, फॉरेस्ट ते आरोपी ना. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. म्हापशें खोर्ले घाटेश्वर देवाची जात्रा ह्या वर्सा 11वो वर्सुकी दीस सुवाळो आनी 32वो जत्रोत्सव. 19 जानेर मेरेन देवळांत वेगवेगळ्यो धर्मीक विधी आनी कार्यावळी जातल्यो. वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान लोक ह्या जात्रेक येतात. घाटेश्वराची जात्रा. बत्तीस वर्सां जालीं आमी हो जत्रोत्सव साजरो करता. आयज देवाचो जत्रोत्सव जावन आहा आनी काल 11वो वर्धापन दिन जालो आनी ह्या 11व्या वर्धापना निमित्त सकाळी काल लघुरुद्र, त्याच्या नंतर पूर्णाहुती आनी आरती जाल्यो. आनी म्हाका दिसता हे देवस्थान जो घाटेश्वर आहा तो सगळ्यांक येता की सगळ्यांक पावता. आणि जे श्रद्धेन लोक हांगासर येतात तेंचे बी सगळे आपले कामां म्हाका दिसता बऱ्या भशेन पूर्ण करून घेतात. ह्या आमच्या देवळाचे सभागृहाचे बांदकाम आमी हातीन घेतलेलें आसा आनी हे बांदकाम जे आसा ते आतां आमचे जवळ जवळ 50% पूर्ण जाल्लें आसा. आनी ह्या बांदकामा खातीर आमकां आतां डोनेशनाची गरज आसा. ताका लागून देवस्थान तर्फे एक योजना काडलेली आसा. जो कोण 25,000 किंवा तेच्या पेक्षा जास्त रक्कम डोनेशन म्हणून दितलो तेच्या खंयच्याय कार्याक एक फावट हो हॉल मोफत दिलो वयतलो, अशी योजना आसा. भारताचें अंदूचें पयलें उपग्रह प्रक्षेपण यशस्वी. GSAT-30 एरियन 5 याना वरवीं युरोपियन एरियन स्पेस केंद्रावेल्यान सकाळीं अंतराळांत व्हरून बसयलो. टीव्ही वितरावणी, उपग्रह आधारीत खबरो, DTH सेवांक ह्या उपग्रहाचें बळगें मेळटलें. GSAT-30 INSAT-4A सुवात घेतलो. भारत, आखाती आशियाई देश तशेंच ऑस्ट्रेलिया असो GSAT-30चो आवाठ. योनेक्स सनरायज ऑल इंडिया सिनियर रँकिंग बॅडमिंटन सर्तींत शुक्रारा गोंयच्या प्लेयरांचें आव्हान सोंपलें. पूण डबल्सांत गोंयची प्लेयर्स तनिशा क्रास्टो, अनुरा प्रभुदेसाय आनी प्रांजल चिमुलकार बाकीच्या राज्यांतल्या पार्टनरां वांगडा प्री क्वॉर्टर फायनलींत पावल्यांत. सर्त पेडे इंडोर स्टेडियमार चालू आसा.
wonderful game now. Yes, we did take a little time to get adjusted to the court, as you see today the AC is on. So there's too much drift in the shuttle, but yes, we are getting ourselves set with the court. इतल्याने बुलेटिन हांगा सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंटाचो ॲप, ट्विटर, फेसबूक आनी प्रुडंटाच्या वेबसायटीर लायव्ह मेळटात. प्रुडंटाक फॉलो करीत रावात. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.